10 तारखेर दामबाबाचो जांबावली गुलाल वर्सावळीचो सेलेब्रेट करता. त्या खातीर आमी आमचे फुडें आसा देवस्थानाचो प्रेसिडेंट मंजुनाथ दुकळे आनी आमी आयज लोकांक सगळ्यांक कळपाक जाय की कसो अरेंजमेंट केला, कशें कितें कात आमी दोगांनी आज एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची कळ्ळें की लोकांक फॅसिलिटेट जावपाक. आमी ह्या वर्सावळीच्या ह्या आमच्या व्हडल्या हो उत्सव जांबावलीचो गुलाल म्हणलो व्हडलो उत्सव आसता. त्या खातीर आमी पुलिसांक आमची सांची पुलिसांचो अरेंजमेंट केल्लो आसा. आमी टोटल 5 सॅक्टरांनी पुलीस आमी डिप्लॉय केल्ली आसा. ते सकाळी आमी एक 10 ते 10 आमी स्टाफ लायतले. ते गुलाल काबार जाता बसून टोटल आमी 5 सॅक्टरान केल्ले आसाय. ते डिफरंट सॅक्टरांनी आमी स्टाफ सॅक्टरान स्टाफ लायिल्लो आसा. आनी टोटल आमी स्टाफ ऑलमोस्ट 250 ते 250 स्टाफ आमी डिप्लॉय केल्लो आसा की लोकांक कसलेय त्रास जावची न्हू, बरे भशेन लोकांक गुलाल सेलेब्रेट करून हें करून साजरे करून आपली घरा बरे भशेन वयचे ह्या खातीर आमी सगळें हें केल्लें आसा. आनी तें सोडून आमी देवळाच्या मुखार आनी सब जे स्ट्रॅटेजीक पॉयंट आसा थिंगा आमी मेटल डिटेक्टर घायल्ले आसा. मेटल डिटेक्टर की अशें की कोणी कितें कसली वस्त भितर घेवन वचना जावपाक ती डिटेक्ट करपाक आमचे स्टाफ आसतले, लोकांक चॅक करतले. लोकांनी भाविकांनी जे पळय देवळां येता तेमी आमकां कॉपरेट करचें की हो आमी हें करता फक्त बरे भशेन लोकांनी सेलेब्रेट करता आनी सेफ आनी सुरक्षीत जावचें ह्या खातीर. तें सोडून आमी वॉच टावर बी आमी घायिल्ले आसा थिंगा की लोकांचेर वॉच दवरपाक जावं कितें कोणी जर तूं चोरी करता तेंय लोकांक लुकसाण जावपाक जायना. कोणी चोरी करता आनी कितें करता कोणाचो गैरफायदो घेता. कित्याक ह्या गुलालाक सगळे आसताय, जाणटे आसताय, भुरगीं आसताय, बायलां आसताय, आनी सगळे लोक आसता. कोणाचोय कसलोय त्रास जावपाक जायना ह्या खातीर वॉच टावर दवरले आसा. त्या टावराचेर रावन आमचे स्टाफ सगळ्यांचेर नदर दवरतले आनी आमी बरे भशेन हो गुलाल सेलेब्रेट करतले. ह्या खातीर हांव सगळीं भाविकां कडेन तशेंच आमकां आमच्या देवस्थाना कडच्यान आमकां सगळीं कॉपरेशन मेळ्ळें आसा हो साजरे करपाक. तशेंच हांव सगळीं भाविकांक जे फाल्यां जे गुलालाक येतले तेमी सगळे आमचे सेक्युरिटी स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक कॉपरेट करचे. तशेंच ट्रॅफिकूय आसा तांकां जे आमी गाडयो पार्क करपाचे सगळे इयरमार्क केल्ले आसाय. 2 व्हिलर खंय आसतल्यो, 4 व्हिलर खंय आसतल्यो, बशी खंय आसतल्यो सगळे आमी इयरमार्क केल्ले आसाय. स्टाफ दवरलो आसा. ते स्टाफ सगळ्यांक सांगतले सगळ्यांनी बरे भशेन कॉपरेट करचें आनी हो बरो आमी एक हो गुलाल बरो साजरो करचो. आनी इतलेंच की दुसरे बी हांव हें करता की सुरक्षीत कोणाकूय कितें कसली जान माल हेजी नुकसान जायनासतना आमी सेलेब्रेट करचो आनी सगळे भावीक कॉपरेट करतले अशें म्हूण समजता. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव मंजुनाथ दुकळो, साहेबान वळख करून दिल्या. तर गुलाला संबंधी पोलीस आमचे बरोबर आसातच, प्लस आमची म्हणजे जे गुलाल खेळपा येतले भावीक तांची जबाबदारी जाता कितें तांणी मातशें म्हणजे एंड ऑफ द डे सगळ्यांनी बरे भशेन डिसिप्लीन वागले जाल्यार बरे भशेन सगळें जाता. फर्स्ट थींग गाडी घेवन येतात जावं स्कुटरी घेवन येतात तांकां पार्किंग लॉट नवे तयार केल्ले आसात. ह्या फावट जवळ जवळ 1,500 गाडी पार्क जाता हेजो व्हडलो जागो केला. म्हणजे 4 पार्किंग लॉट नवे केल्यात आनी पयलींचे आशिल्ले ते वाडोवन सगळे निवळ करून म्हणजे मशीन घालून सगळें लेवल करून दवरला. सो लोक येता तेच पयलीं वाटेर गाडी पळयतात आनी एकट्यान उबी केली ताजे फाटल्यान 10 जाण गाडी पार्क करून वतात. भितर पार्किंग खाली उरतात. हें आमी लास्ट 2 वर्सां ऑब्जर्व केलां. म्हणटकीर ह्या फावट आमी म्हणजे पुलिसूय कॅर घेतले पूण लोकांनी समजून घेवन पयलीं भितरली पार्किंग भरून घेवपाचें आनी मागीर म्हणजे देवळा फाटल्यान देवळाक म्हाऱ्या पावता आसतना लोक वाटेर गाडी दवरून वतात तें करनाकात. सिस्टमॅटीक प्रॉपर पार्किंगाक गाडी लावची ही एक लोकां कडेन मागणी. आनीक मदीं पार्किंग करून वचपाची एक लोकांक घाई आसता तें करचें न्ही. हे 2 गोश्ट्यो पुलिसान सगळें अरेंजमेंट केल्लो आसा. तिसरी गोश्ट फक्त पिंक कलर म्हणजे गुलालच वापरपाचो, वेगळो कलर वापरनाकात. आमकां एक कोणी 200 किलो गुलाल दिल्लो आसा कोणाकी जाय जाल्यार आमी थंय फ्री डिस्ट्रिब्यूट करतले जावं कितें दिवन व्हरपा आतां लोकां कडेन दवरतले थंय ते घेयात. दुसरें पालकी भेटेक ह्या फावट युजली 2:45 गुलाल स्टार्ट जाता.
कसो स्टार्ट जाता तर मठक्रमास हिंदू सभेचो रिप्रेझेंटेटीव येवन पालकी दामबाबा दारां रामनाथा दारां आसता थंय दामबाबाक आनीक रामनाथाक गुलाल घालून म्हणजे पयलीं रामनाथ आनी दामबाब गुलाल खेळून जातकीर गुलाल स्टार्ट जाता असो ताजो कॉन्सेप्ट आसा. आनी तेन्ना आमी आमची वाद्य वाजयतात. ते अनफॉर्च्युनेटली आमची वाद्य बारीक आसा कितें आनीक लोक भायल्यान वाद्य घेवन येतात, लोक उमेदीन घेवन येतात. ताणी वाजोवपाक स्टार्ट जायना फुडें गुलाल स्टार्ट जाता. तसो न्ही, लोकांन गुलाल पालकेक एकदां आमचो घालून जालो की घालपाचो. म्हणजे 3 3:15 जातात ताका, 3:15 3:30 आमी कळयतात तेन्ना पोरू जाल्लें, पोरू ऑलमोस्ट जाल्लें. म्हणजे आमी देवाक गुलाल घालून जातकीर गुलाल स्टार्ट जालो. तसोच करपाचो लोकां कडेन विनंती एक. ताजे नंतर लोक भेटेक आमी थंय बॅरिकेड घालून अरेंजमेंट केल्लो आसा लास्ट 2 वर्सां जालीं. पोरूं बिरूं इट वॉज सक्सेसफूल. पयल्या वर्सा मातशी हें आशिल्लें, लोक मदल्यान घुशिल्ले बी, तशें जावचें ना म्हणून सगळें केअर घेतिल्लें आसा. लोकांक सिस्टमॅटीक येवन बॅट घेवन वचची. दामबाबाची पालकी थंय युजली आमी 4:15 भायर काडटा. अंदू लोक सोंपीसर म्हणजे 5 पर्यंत किंवा लोक सोंपीसर पालकी थंय आसतली. सिस्टमॅटीक लायनीन येवन बॅट घेवन वचपाची, सगळ्यांक बॅट मेळटली. तिसरी मेन गोश्ट म्हणजे स्टॅम्पेड जावपाक शकता अशें सिच्युएशन जाता तें पालकी भितर घेतना. म्हणजे रामनाथा खंयच्यान पालकी भायर सरून जी पळय प्रदक्षिण घेवन भितर वता, भितर वता तेन्ना लोक सगळे भितर घुसपाक सोदतात. ह्या वर्सा आमी मातसो अरेंजमेंट केला, पालकी भितर घेतले, लोकांक भायर काडटाले कोण पालके बरोबर घुसता तांकां, आनी पालकी भितर घेतले आनी मागीर कोणाक पळय भितर वचपा आसा तांकां मागीर सोडटाले. कित्याक आमकां पालकी दवरता आसतना कितें थंय प्रेशर येता. एक म्हणजे गुलाल पडिल्लो आसता आनीक लोकांक आडोवपाक पोलिसांकय शक्य जायना, आमकांय शक्य जायना आनी कोणी चिड्डुवपाक शकता. तें एक लोकांनी केअर घेवपाची की पालकी बरे भशेन भितर घेवपा दियात. आमी श्रावणाक घेता तशी, श्रावणाक आमी पालकी भितर घेता आनी मागीर लोकांक सोडटा. म्हणून तीच सिस्टम करतले. ह्या लकिली आमकां अफोर्ड SP म्हणून संतोश साहेब मेळ्ळा, जाणें थंय PSI ऑनवर्ड्स काम केलां एवरी इयर. इनफॅक्ट 2 वर्सां फाटीं सुद्दां साहेबान म्हणजे कंट्रोल जायना म्हणून जवळ जवळ 1000 काम केलां. सॉरी कितें म्हणजे ताणें स्वता दांडो घेवन थंय ट्रॅफीक हाडयलें आनी तांकां म्हज्याहून चड तांकां खबर आसा कशें कितें जाता तें. सो लोकांनी कॉपरेट करून फक्त पालकी भितर घेतना कितें वायट घटना घडची न्ही हाची केअर घेवपाचें. पिंक कलरच गुलाल वापरपाचो, ट्रॅफीक पार्किंग मातशें सांबाळून घेवन करपाचें, इतली एक विनंती. आनी आमी सगळ्यांनी मेळून हो एक गोंयचो सगळ्यां प्रेस्टिजियस उत्सव अशें आमी समजतात. आमच्या देवळाचो तरी प्रेस्टिजियस गुलाल म्हणटा तो तसोच बरे भशेन कांय दाग लागनासतना करपाक लोकांनी साय दिवचें. तशेंच पाणट्यार ह्या फावट मातशी अंदू आमगेली पिंडिकेची 111 वर्स जाता, सो गंगा आरती करतात पाणट्यार, ताका लागून काम चालू आसा. सो मातशें ते माती बिती पडिल्ली आसा ती आमकां काडपाक मेळना, कित्याक गेटी बंद केल्यो आनी मशीन घालपाक मेळना. सो लोकांनी थंय मातशी केअर घेवची, मातशी हें जातली म्हणजे सोय मातशी म्हणजे पयलींच्या भशेन ना पूण तरी ती जाता तितली आमी निवळ करून घेतला. फुडल्या वर्सा परत पांटो जाग्यार येतलो कितें मातसो चेंज जाला. लोकांनी न्हातना मातशी केअर घेवन आपलो जीव सांबाळून आमी दोरी बांदता त्या दोरये भायर वचनासतना न्हांवन भायर सरपाचें आनी आमी सगळ्यांनी मेळून गुलाल बरे भशेन सेफ घडोवन हाडचो ही तुमचे कडेन दामबाबा तर्फेन विनंती. जय दाम. पाकीट मारपी हे आनीक चेन स्नॅचर्स बी हे सगळे उत्सवां आसतात आनी असले कडेन जंय तोंड दिसना थंय चड गन आसतले. सो त्याची काळजी आमी घेवपाची, जाता तितलें आपली बिलॉंगिंग्स आसा ती सांबाळून घेयात. पोलीस आसतलेच आनी कोणाकय चुकून कोणालें कितें पडिल्लें तुटिल्लें पाकीट जावं गळ्यांतलें कितें मेळ्ळें जाल्यार हाडून कमिटी ऑफिसांत दियात. आमी कावंटर दवरला आनी आमी अनावन्स करून आयडेंटिफाय करून कोणालें तें दितलें. ह्या वर्साक जांबावलेचो गुलाल येवपाचो आसा, ताजे खातीर आमी ऑलरेडी डिस्ट्रिक्ट पुलिसांनी ट्रॅफीक पुलिसांनी सेपरेट स्किम्स इश्यू केल्ले आसा. आमची कमिटी बरोबर मिटिंग बी जाल्या ऑलरेडी आनी आज परत आमचें ब्रिफींग आशिल्लें स्टाफाक. सो आमचे ट्रॅफीक पुलिसाचे टोटल आमचे 225 लोक आसतले डिप्लॉय केल्ले. तातूंत 6 PI आसतले, 9 PSI, 6 ASI आनी बाकीचे HCPC आनी LPC आनी होमगार्ड आसतले. तशेंच आमकां सेंट्रल पुलांतल्यान आनी 200 स्टाफ दिला सिनियर ऑफिसरांनी. सो आमी तांकांय बी डिप्लॉय करतले. सो ह्या वर्साक आमचो बेजीक पार्किंग लॉट आसा ते टोटल 6 पार्किंग लॉट आसा थंय. सो पार्किंग स्लॉट नंबर 1 आसा तो लालावाला घराचो भितर ताच्या फाटल्यान आसा आनी ताका एंट्री आसतली ती स्ट्रेट वचपाचें मडगांवच्यान वतानी आनी रिवणा रोडार वचपाचें आनी मागीर थंयच्यान रायट मारपाचें. ते बोर्ड लायिल्ले आसतले आनी पुलीस आसतले गायड करपाक. सो त्या स्लॉटाक अरावंड 1500 4 व्हिलर जातले सारके शिस्तीन लायल्या. पार्किंग मार्क केल्लें आसा चुनो लावन.
तशेंच स्लॉट नंबर 2 आसा तो ऑपोजीट SBI शाळा आसता ते 2 व्हिलरा खातीर रिजर्व दवरला आनी थंय अरावंड 3000 2 व्हिलर वील एकोमोडेट जितले येता त्यो. स्लॉट नंबर 3 आसा तो लाला बाला घरा पिलाला बालाजी ताजे मुखार आसा तो थंय आमी 4 व्हिलर दवरला. थंय अरावंड 250 वील एकोमोडेट 250 4 व्हिलर. स्लॉट नंबर 4 आसा तो रिंग रोड आसा देवळा फाटल्यानच्यान जो वता रिंग रोड तो रिंग रोड त्या रिंग रोडाच्या सायडीन थंय पार्किंग आसा थोडे कडेन थंय आमी अरावंड 300 4 व्हिलर एडजस्ट करतले आनी अरावंड 200 4 व्हिलर 2 व्हिलर एडजस्ट करतले. स्लॉट नंबर 5 गोशाळा आसा पळय मडगांवच्या रोडाची गोशाळा ते सकल्या वाटेन प्रॉपर्टी आसा ती थंय 2 व्हिलर पार्किंग जाता थंय अरावंड 100-150 पार्किंग 2 व्हिलर करतले. आनी स्लॉट नंबर 6 आसा तो ऑपोजीट गोशाळा जे ग्रावंड आसा ते रेग्युलर पार्किंग मडगांवच्यान आतां फर्स्ट लागता थंय 4 व्हिलर आसात अरावंड 1000. सो आमची इतलोच रिक्वेस्ट आहा लोकांची की जे लोक लेट पर्यंत रावतले गुलाल जायना फुडें भायर सरपी न्ही आनी लेट रावतले रातचे नाटकाक नाल्यार प्रोग्रामाक तांणी सामकी डायरेक्ट गाडी लाला बाला घरा कडेन बिहायंड पार्किंग आपले आनी मुखार आनी फाटल्यान थंय व्हरची कित्याक थंयच्यान मागीर परत मडगांवच्या सायडीन भायर काडपाक प्रॉब्लेम जाता गुलाल जायन फुडें कित्याक लोक एक वरभर लोक आसता रस्त्यार जे वचपी आसा ते आनी जे लोक नॉर्थाच्यान येतले वर रोखडे वचपी आसतले गुलाल करून रोखडो गुलाल देवाचेर गुलाल घालना फुडें वचपी आसतले तांणी गोशाळा ऑपोजीट पार्किंग आसा पळय तें घेवचें कित्याक तांकां एक्झिटाक बऱ्या पडटलें. सो आमी हो आतां पार्किंग अरेंजमेंट जालो. दुसरें आमी मेजर डायवर्शन कलेक्टरा कडल्यान हें करून घेतलां नोटिफिकेशन तांकां म्हणल्यार एक तिळामळ साकून रिवण जे वचपी आहा आनी रिवणच्यान तिळामळार येवपी तांकां तो रूट आमी दवरला तो शिरवयच्यान तें शिरवय जंक्शन आहा पळय थंयच्यान मळकन्ने धाडटले फातिमा स्कूल. सो दॅट वील बी रूट फॉर गोईंग टुवर्ड्स रिवणा आनी कमींग फ्रॉम रिवणा जे गुलाला वचपी न्ही बाकीचे लोक आहा तांकां आनी तांच्यो त्यो बसी आसा रुटाच्यो तांकां हो रूट दवरला. आनी इन केस ऑफ एनी एम्बुलन्स पीपल कॅन कॉल अस जर कोणाक मेडिकल एमर्जन्सी पडली जाल्यार आमकां कॉल केले जाल्यार आमी ताका ग्रीन कॉरिडॉर करून दितले. आमी फातिमा कॉन्वेंट आहा त्याच थंय एक PI आसतलो आमचो आनी ह्या सायडीन शिरवय बायफर्केशन थंय एक PI आसतलो. सर कोणाकय एम्बुलन्सीन जर भायल्यान म्हणजे रिवणच्यान बी व्हरपाक पडलो जाल्यार आवर PI वील गिव दॅम पायलटींग आनी तांकां आमी एक तर ते बायपास रोडार नाल्यार मेन रोडार कशें ट्रॅफीक सिच्युएशन कशें आसता प्रमाणे दितले. आनी थंय गुलालाक थंय एम्बुलन्स आनी फायर ब्रिगेड बी आसा तांकां सेपरेट जागे आमी अलॉट केल्ले आसा. तुम्ही पळयतात GNH. खंयचोय फंक्शन वा फेस्टिवल लागीं पावलो की आमच्या चेडवांच्या तकलेन एकूच विचार येता की कपडे खंयच्यान हाडपाचे. ताचेच सोल्युशन म्हणून आमी तुमकां घेवन आयलात प्रयाग फॅशन्स. At Prayag Fashions, we bring a wide variety of Indian wear for women. जावं ते cord sets, जावं ते 2-piece sets, जावं ते 3-piece sets. We have everything for occasional wear, for daily office wear, or for any celebrations. In Indian wear, we have one of the best options in town. आता वेळ करू नकात. विजिट करात प्रयाग फॅशन्स. शॉप नंबर SH4 एक्सेल रेसिडेन्सी नियर स्टेट बँक ऑफ इंडिया ऑपोजिट अपोलो फार्मसी, कारंजालेम, पणजी, गोवा. प्रयाग, सेलिब्रेट युअर स्टाईल द इंडियन वे.